Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. चाय के कितना कितना बढ़ गया रेट? 5 रुपये बढ़ गया। पहला कितना था? 15 था। अभी समोसा का कितना बढ़ गया है? मतलब पहले 15 था पार्सल, अभी 20 रुपये। और भाजी का? भाजी 40 था, 45। अभी क्यों बढ़ा है रेट? गैस के क्राइसिस के लिए। गैस मिलता नहीं। किधर मिलेगा नहीं। वाडिल्ल्या कारणान तांकां गॅस मेळना। तेणी डिझलाचेर बीन हें चालू केल्लें आसा। आतां लांकडां घालता आतां, तशें परवडना म्हूण तेणी पंपां बी वाडयल्या। म्हणटकीर हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता, जाता तितले बेगीन क्रायसीस आसा ते हें करून रेटीची बिटीची मातशी कमी करचे। तो हमको गैस मिलता ही नहीं सर और कहाँ कहाँ से लाना पड़ता है। रेट भी 3 गुना ज़्यादा देख के लेना पड़ता है। उसको हमको एडजस्ट करना ही पड़ेगा। नहीं, सरकार को हम रिक्वेस्ट करते हैं कि गैस हमको सप्लाई हो जाए सब होटल वालों की। कुडचडेचो मार्केट म्हणल्यार सावड्डेचे लोक ह्या मार्केटान येता, नियर बाय पंचवाडीचे येता, तशेंच आमचे केपेंचे भाव येता, सांग्या वयले भाव ह्या मार्केटान चड प्रमाण येता। आनी तशें मार्केटाची जी स्थिती आसा, गॅस क्रायसिसाक लागून उडपी हॉटेल आसा, तांच्यांनी च्या जे आसा, चायेचे 5 रुपया दर वाडयलो आसा। जी भाजी आसा, भाजयेचेरूय 5 रुपया आशिल्लो आनी तसोच सामोसाय आसा, ताचेरूय 5 रुपया वाडयल्ले आसा। आनी ही खंय तरी घटना आमी म्हणटा, खंय तरी वॉर चालू आसा आनी वॉराक लागून हें सगळें सोंसचें पडटा। पूण सरकार खंय तरी म्हणटा सगळें सुरळीत चलता, पूण लोकांच्या दोळ्यांनी पळोवपाक गेल्यार हळू हळू आतां खंय कांय सुरक्षीत चलना अशें लोकांकूय दिसपाक लागलां आनी जे कंज्युमर आसा तांकांय दिसपाक लागला आनी जे कोण हॉटेलवाले आहा तांकां दिसपाक लागला। अक्षय सावर्डेकर, पुरण मिडिया खातीर।